दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. देव बरो दीस दी तुमकां समेस्तांक. मोगाचे न्हू समिया लागीं आमी येता आसतना समी आमचे लागीं उलयता. येरमिया प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता. सर्वेस्पर देव म्हणटा, तूं म्हाका उलो मारतलोय आनी हांव हजर जातलो. तुका कळीत नासलेले गुंडाळेचीं सतां हांव तुका उगडापी करतलो. येरमिया प्रवादीचो बूक 33वा अवसर 3री वळ. जशें देव आमकां बसयता, आमी उलो मारता आसतना तो हजर जाता. ह्या देवाचें उतर आयकोवच्या वेळार तोच आमच्या मदेकांत हजर जाता आसतना आमी ताका आमच्या काळजाची भोगणां, आमच्या मोतींची चिंतां सगळीं सांगया. ताजे लागीं संवाद करता आसतना तो आमचे लागीं संवाद करतलो, तो आमचे लागीं उलयतलो, ताजे संदेश आमकां दितलो. आनी त्या संदेशान आमकां बरी भलायकी आसा, आमकां शांती समाधान आसा, सुडका सडवण आसा, आध्यात्मीक वाडवळ आसा. मात न्ही ह्या संवसारी रितीन आमकां भौतीक बरी भलायकी, आमची कुडीची बरी भलायकी आमकां मेळटा. आमकां हर एक आशिर्वाद जे कितें आमी आशेतांव देवातावन जिवितांत बरो फुडार, बरें भविश्य, हर एक संवसारी आशिर्वादी तो आमकां दिता. देखून समिया जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया आनी गावया क्रिस्त असो मोगतो कसो तो आटापसो म्हणून. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. क्रिस्त असो मोगतो कसो तो आटापसो, विसरोंक कोणाक जाय तो मीत मेर नासलोलो. क्रिस्त असो मोगतो कावणे तावन कुर्सा पर्यान मोग ताणें केलो. मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो. क्रिस्ताचो मोगतो कोणेय सांडल्यार तो आमकां सांडिसोना. कोणें फटयल्यार तो आमकां फटोवचोना. ताचेर बरवोश आमी दुस्मान नाडटाना, ताचे संगी जियेतेल्या खंदूक नासतना. सासनाच्या सासना क्रिस्ताचो मोगतो कसो तो आटापसो, विसरोंक कोणाक जाय तो मीत मेर नासलोलो. क्रिस्ताचो मोगतो कावणे तावन कुर्सा पर्यान मोग ताणें केलो. मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो. क्रिस्ताचो मोगतो. हय सर्गींचे बापा, तुजो मोग आमी नियाळटा. तुज्या पुता जेसू क्रिस्त थंय पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकांत तुजो मोग आमकां उगडापो जाला. क्रिस्ताच्या कुर्साच्या मरणांत तुवें आमकां तुजो मोग दाखयलाय. आनी तो मोग जावन आसा तुजी दैवीक काकूत, दैवीक दया, दैवीक बिरमत. तुज्या दैवीक काकुतीन आमचेर तूं नदर घालताय. आमची पातकां बक्षिताय, आमकां तुजे थंय एकवटायताय, आमकां नव्यान रचन करताय. तुजे लागीं आमकां राजी करताय. तुज्या दैवीक काकुतीन तूं आमकां सरगुक्त करताय. सर आमची पातकां बक्षिताय, आमच्या पातकाची शिक्षा सयत आमचे तान मेकळी करताय. तर बापा, आज दैवीक काकुती विशयांत आमी नियाळ करता आसतना बापा, खरेपणी तुजी दैवीक काकूत आमी हर एकल्यानी अनुभव करी शंकर. तुजी दैवीक काकूत आमच्या जिवितांत ती व्हळोन येवं दी बापा. दैवीक काकुतीत एक नवें जिवीत जियोंक आमकां फोव कर. पवित्र आत्म्या तें अभिषिक्त जिवीत, पेंतेकोस्ताचें जिवीत, नवें जिवीत, पवित्र पुस्तकाच्या वांजेलाचें जिवीत, फूल गॉस्पल जिवीत आमी जिये शंकर बापा. आनी हेरांकी बापा तुज्या दैवीक काकुती थंय आमी हाडी शंकर. अशें तुज्या दैवीक काकुतीच्या मजतीन तुज्या मुखामळाचो परसळ सासनाक पळोवन सर्गींच्या राजांत बापा, सासनाच्या सासनाक तुका होगोळ सुजे, तुका महिमा दिवचे सर्गींचे जिवीत आमकां हर एकल्यां फोव कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमी मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मग जेन्ना किर्तनाच्या बुकांत आमी वाचता, किर्तन 103 8वी वळ, साम 103 वर्स 8. सर्वेस्पर दयाळ आनी कृपाळ, सोंसणीक आनी मोगान भरलोलो. तो सदां काळ आरोप लावचो ना, सासनाक राग धरून रावचो ना. कितली अपुर्बायेची उतरां. सर्वेस्पर दयाळ आनी कृपाळ, सोंसणीक आनी मोगान भरलेलो. तो सदां काळ आरोप लावचो ना,
सासणाक राग धरून रावचना. देव मोगाचनो दयाळ आनी कुरपाळ, काकुतीचो सागोर, बिरमतीचो दर्यो, मोगाचो समदीर तो जावन आसा. आज आमी दैवीक काकुती विशयान नियाळ करया. काकूत म्हळ्यार कितें? जें कितें आमी कोणाक दिजय तें ताका फावो, तें ताका योग्य, तें दिल्ल्या वेळार आमी काकूत म्हणना. कोणाक तें फावो न्हय तांकां आमी दिल्ल्या वेळार आमी म्हणटा काकूत. जर तर एक भिकारी येता, तो भीक मागता आसतना आमी ताका भीक दिल्यार ती एक काकूत. जर तर आमकां रीण दिल्लो येवन आमचे कडचें रीण फाटीं विचारता आसतना आमी ताका काकूत दाखोवची न्ही, ताका दिवचें तें देवें आमची नीत जावन आसा, न्याय जावन आसा, ताका आमी दिजयस. अशें म्हणटा आसतना म्हाका उगडास आयलो. हांगासर सबार वर्सां आदीं एक काजारी जोड्यां आयिल्लें, दुखां गळोवन रडोन आसलीं. भुरग्यांचें देणें जाय फादर म्हण. आनी दोगांय जाणां रडोन मागून आसतना हांवें तांचे सांगता मागलें भुरग्यांचें देणें जाय तांकां दी देवा म्हणून. अशें मागता आसतना ती म्हणाली, फादर वैयक्तीक रितीन आमकां कुमसार जावंक आसा, रेतेर जावंक आसा, मागणें करूंक आसा. ती रेतेरीन ती तांणी वांटो घेतलो आनी रेतेरीच वेळार देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तांणी वैयक्तीक रितीन येवन बरें कुमसार जालें. ती स्त्री म्हणटा तिच्या जिवितांत ती वायट जिणी जियेली. काजाराच्या पयलें आनी काजाराच्या उपरांत ती सडील जिणी जियेली. म्हणजे हेरां सांगता संबंद दवरून जियेत आसतना सबार पोटी गर्भेस जाल्ल्या वेळार तिणें अबॉर्शन केल्लें जावन आसा. भुरग्यांक लगाड काडलें जावन आसा गर्भांतल्यान. आनी अशें ती म्हणटा सबार पोटी गर्भपात केल्या उपरांत जेन्ना तिच्या घोवान तिका म्हळें आतां आमकां भुरगें जाय, भुरगें करया म्हणून. तेदोळ पर्यंत ती घोव बायलां काज जाल्या उपरांत दोगांय म्हणटलीं आतां आमकां भुरगें नाका, फाटीं घालया. कित्याक घोवा कडेन उलयता आसतना कळ्ळें घोवी अविश्वास जावन आसलो, ताकाय दुसरो संबंद आसलो. देखून दोगांयनी भुरगें जावचें सयत फाटीं घाल्लें. आनी दोगांय अबॉर्शनाक कारण जालीं. तो दादलोय दुसऱ्या स्त्रिया सांगता अबॉर्शनाक कारण जाल्लो. आतां एक काजर जावन 10 वर्सां जाल्यांत आतां भुरगें जाय म्हणटा आसतना ती कितलें प्रयत्न केल्या भुरगें जावना. दाक्तर लागीं गेल्ल्या वेळार दाक्तरान म्हळें दादल्याक एका तराची अस्कतकाय आयल्या जिवितांत. आनी स्त्रियेक तिच्या गर्भांत भुरगीं जावची सकत तिणें होगडायल्या. आतां दोगांय दुखां गळयतात. दोगांय वैयक्तीक रितीन दुखां गळोवन म्हणटात कितलेशा भुरग्यांक सो आमी जीव काडलो, कितलें पातकां आमी केलें, कितलें खोटेपण आमी आदारलें. आनी आतां देव आमची दया दाखयत गी, देव आमची काकूत दाखयत गी. आनी ती विंगड जावन उलयता आसतना म्हणटात हांवें म्हजी सगळें जिणी म्हज्या घोवाक सांगल्या, घोव म्हाका स्विकार करीत गी. घोव म्हणटा आपणाचें जिवीत सांगल्या म्हजी बायल म्हाका स्विकार करीत गी. आतां कितें जातलें आमचें कुटुंबा जिवीत, कितें जातलें आमचें काजारी जिवीत. अशें दोगांय दुखां घडोवन मोगाचें न्हू हांगासर रेतेर करता आसतना तांकां रेतेरी वेळार समजलें देव जावन आसा दया, काकूत आनी बिरमत. देव कुरपाळ आनी दयाळ. मात्र न्ही किर्तन 103 तिसरी वळ म्हणटा तो कुरपाळ आनी दयाळ सगळे तुजे अपराध बक्षिता आनी सर तुजे पिडा तो गूण करता. सर तुजी पातकां बक्षिता आनी सर तुजे पिडा गूण करता. आनी मुंदरसून थंयसर 10व्या वळीर देवाचें उतर म्हणटा आमच्या पातका प्रमाणे आमचे कडेन तो वेवहार करिना, आमच्या गुन्यांवाक फावो तें फारीकपण तो घेना. जेन्ना ही घोव आनी बायल आपलें पातक वळखली, एक बरें कुमसार जाली आनी उपरांत एक बरी रेतेर केली, मोगाच्यान हांगासर तांकां पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जालो. आनी त्या अभिशेका वेळार देव तांचे लागीं वैयक्तीक रितीन उलयलो. देवान तांकां म्हळें तुमची सगळे गुन्यांव हांवें बक्षिल्यात, सगळीं तुमची पातकां हांवें माफ केल्यात, सरगुप्त करून हांव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो, भुरग्यांचे देणे खंडीत जावन तुमकां मेळटलें, तुमी सदांच देवाच्या हाजरपणांत रावा. मोगाच्यान ताच्या उपरांत हर एक सनवारा बुडल्या बरी हांगासर रेतेरी घेतली, पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू केलो, मागण्याचें जिवीत तांणी जियोंक सुरू केलें. देवान तांचेर आशिर्वाद केलो. मोगाच्यान 3 म्हयने जायचे जाल्यार ती गर्भेस जाली आनी ताच्या उपरांत
ती बाळंत जाता आसतना मोगाच्या जवळ्या भुरग्यांक बाळंतली त्या जवळ्या भुरग्यांक काणयोन घोव आनी भायल सांगाता हांगासर रितीर मंदिराक येवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन गेली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. असले मोगाच्या कितले घडीत हांवें तुमकां सांगीत सांता भक्तांचें जिवीतच त्या आथाराचें जावन आसा. कित्याक सबार संत भक्त कितें जावन आसले तांच्या जिवितांत पातकी जावन आसले. एवरी सेंट हॅज अ सिनफूल पास्ट अँड एवरी सिनर इज अ पोटेन्शियल सेंट. कित्याक देवा थंय वरती दया आनी काकूत आसा. हर एक सांताक ताचेंच म्हणल्यार एक पातकाची चरित्र आसा आनी हर एक पातकी आपल्या जिवितांत भाग्यवंत आनी सांत जावंक शकता. कित्याक देव कुरपाळ आनी दयाळ, तो निरंतरी राग दवरिना बघ आनी आमच्या गुन्या प्रमाणे आमच्या लागीं वेवहार करिना. बगार आमच्या अपराधाचे लेख तो दवरिना. बगार सर आमची पातकां बक्षिता, सर आमची पिडा शिडा गुण करता. आमकां आमच्या फोंडांतलो तो राखता. कसल्या फोंडांतलो तो राखता? आमच्या पातका वरवीं मोगाचें न्हू आमकां सासणीक ख्यास्त फावो, आमकां सासणाचो उजो फावो, आमकां पालवनांत असलो उजो फावो, आमच्या पातकाक आमकां केदीस मरांत असले किड्यांचो सांगात फावो, आमकां सासणाच्या सासणाक ते यमकोंड यमाखोंडा ते हेल गेहेन्ना ते सासणीक ख्यास्तीचो जागो आमकां फावो. पूण देव म्हजो तुजो मोग करता देखून त्या ख्यास्तीत हांव त्या यमकोंडांत हांव त्या सासणीक मरनात हांव देव म्हाका तुका राखता. सांता भक्तांक मोगाचें न्हू सबार जाणांक त्या यमकोंडाचो एकपडाचें दर्शन जालां. तुमी थोडे फावटी म्हणूंक पुरो यमकोंड आसा गी ना गी. सांत फावस्तिना दैवीक खाकुतीचें दर्शन तिका जालें. तिका सबार फावटी यमकोंडाचें दर्शन जालां. कितले असंख्यात आत्मे निरंतर यमकोंडा वचून आसा. जर तर कोणी पातक रडानासतना जिणी बदली नासतना समया जेजू क्रिस्त थंय साल्वासांव जोडी नासतना मरता ताजो आत्मो सासणाच्या ख्यास्तीक वेता आनी सासणी ख्यास्ती केल्या आत्म्याक थंयच्यान फाटीं येवंक ना. आनी त्या सासणाच्या ख्यास्तीक इतलीच वर्सां म्हणून ना. थंयसर माप मेचाप नातले तो खाड थंयसर सासणाची ख्यास्त आसली. असल्या ख्यास्तीत हांव सगळ्या मनशा कोळाक बादशाह जाय आनी सगळ्यांनी देवाच्या दैवी खाकुती थंय ये जय म्हणून देवान सांत फावस्तिनाक विंचलेलें जावन आसा. सांत ब्रिजिताकी सबार फावटी यमकोंडाचें दर्शन जातालें. सांत डॉन बॉस्को तुमी आयकलां जावंक पुरो. सांत डॉन बॉस्कोक सबार फावटी यमकोंडाचें दर्शन जालें. मात न्ही ताणें ताच्या बुकांनी बरोवन घाला, ताच्या लेखनांनी ताणें बरयलां. तो म्हणटा यमकोंड म्हळ्यार कितलो एक भिरांकूळ जागो, कितलो एक वायट असो काळोख असो जागो तरी थंयसर विशेश उज्यासो आनी त्या मोरानांतल्या किड्यांचो जागो. तितल्या खोटेपणाच्या जाग्यार कोणेंच वसोंक नजो. 1917 इसवेंत लुसी फ्रांसीस आनी जेसिंताक थंयसर फातिमांत मरियमाचें दर्शन जालें. आनी तांचे पैकी तो फ्रांसीस 10 वर्सांचो आनी जेसिंता 9 वर्सांचे बेगीनच सरली ती. पूण त्या ल्हान प्रायरस त्या गाय भुरग्यांक मरियमायन यमकोंडाचें दर्शन दाखयलें. कशें आत्मे पातक रडानासतना जिणी बदली नासतना समया जेजू थंय साल्वासांव जोडी नासतना मरल्या वेळार ती यमकोंडाक वचून पावतात गी म्हणून तांकां तें कळीत जालें. मोगाचें न्हू कित्याक आमकां सासणीक ख्यास्त आसा. देवान मोगाचें न्हू म्हाका तुका रचतना सासणीक ख्यास्ती खातीर रचोवना, सासणाच्या जिविता खातीर रचयल्लें जावन आसा. आमी उत्पत्ती बुकांत आमी वाचता पयल्या अवसरांत 20 आनी 7 वळेर 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7 वळेर देवान मनशाक रचता आसतना ताच्याच सुरपायसो आनी ताच्याच सारक्यासो जावन रचलो. म्हणजे कशें एक आवय आनी बापूय सांगाता येवन मोगांत आपल्या भुरग्यांक ती जल्म दितात आनी ती भुरगीं आवय आनी बापायची लक्षणां घेवन ह्या संवसारांत जल्म दितात. भुरगें आवय बरी आसता या बापाय बरी आसता ना आवय बापायचे दोगांयचे सेगूण तांचे ती आसता वा आवय बापायच्या पुर्वजांत हांव आयिल्ल्या त्या सेगूण ते लक्षणां ते सगळे स्वभाव त्या भुरग्यां थंय आसता. तशेंच देव म्हाका तुका रचता आसतना देवाच्याच स्वभावांत देवाच्याच सुरपायंत देवाच्याच सारक्यान ताणें रचलें. देव जावन आसा मोगाचें आत्मो, दोळ्यांक दिसना तसलो आत्मो, पूण आत्मो म्हळ्यार दैवीक ती सकत. त्या दैवीक सक्ते थंय हर एक रचूंक देव सकता. देव आत्मे रचता, म्हजो आत्मो तुजो आत्मो. आनी देव म्हाका तुका जिवीत दिता आसतना देवाच्याच सुरपायेचें. देव जर तर सत म्हजें थंय तुजें थंय तें सत आसा. देव जर तर नीत आनी न्याय
म्हजे थंय तुजे थंय न्याय आनी नीत आसा. देव जर तर उजवाड, दैवीक उजवाड, सस्नीक उजवाड, म्हजे थंय तुजे थंय दैवीक उजवाड आसा. देव जर तर दैवीक मोग, म्हजे थंय तुजे थंय त्या मोगाचें सारकें आसा, शांतीचें सारकें आसा, समाधानाचें सारकें आसा, दैवीक सत्तेचें सारकें आसा. देवाचेंच सारकें म्हजे थंय तुजे थंय आसा. देव म्हाका तुका रस्तो आसतना धरणीच्या धुळींतलो रस्ता म्हणटा पळय पुस्तक. उत्पत्ती बूक 2 वसर 7वी बोळ. जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 7. देवान धरणीची धूळ घेतली आनी मनशाचो आकार केलो. म्हणजे धरणीची धूळ सांगात घेतली जावंक पुरो, ताका उदक भरशिलें, या कालयली, माती मोव जाल्ल्या वेळार मातें, कान, हात, पाय सगळे देवान रचले भोव अपुरबेन. म्हणजे देवान मनशांनी मडकी केल्ल्या बरी भोव कश्टांनी रचिचे म्हणा देवाचे एकाच उतरांतय मनशाचे ते आकार मातयेंत जालो. ताजे उपरांत देवान आपल्या जिवाचो स्वास त्या मनशान थंय फुंकलो. देवाचो स्वास रुहा, रुहा म्हणलो शब्द पळयत पुस्तक आमकां वाचूंक मेळटा. म्हणजे पवित्र आत्म्याचो तो स्वास, देवाचो तो स्वास मनशा भितर सरता आसतना मनीस एक जिवो प्राणी जालो. नाजाल्यार मनीस मोगाच्यान एका मन जाती बरी, माकडां बरी, या चिंपांजी बरी, सर मन जाती बरी. पूण जेन्ना देवाचो स्वास म्हजे थंय तुजे थंय आसा तो आत्मो, त्या आत्म्या थंय आमी एकवटलेल्या वेळार, आत्म्याच्या प्रेरणा खाला आमी जियेल्ल्या वेळार मोगाच्यान आमी खरें एका मनशा बरी, म्हणजे देवाच्या स्वरुपाच्या, देवाच्या सारक्याच्या एका मनशा बरी आमी जिवंक शकता. आनी देवान मनशाक रचता आसतना येदेनाच्या भागींत ताणें दवरलो. कित्याक ताणें दवरलो? येदेनाची भाग म्हणजे येदेनाची शेतां भाटां सगळीं ती वसोवंक, म्हणजे शेतांत वावर करूंक, म्हणजे कोसूंक, या उस्तूंक, लावंक आनी फळ काडूंक, आनी शेतां भाटांनी बेळें काडूंक, आनी ते बेळें आपणाचें खाण जावन वापरूंक, आनी सगळी सुंदर प्रकृतीची ती सबाय साकोवन अपुरबायेचें जिवीत जिवोवच्या खातीर देवान मनशाक रचलो त्या येदेनाच्या बागेंत दवरलो. आनी त्या येदेनाच्या बागेंत दवरता आसतना थंयसर देवान थंयसर 2 रुखी त्या मदगांत दवरले. आमी वाचता उत्पत्ती बुकांत 2 वसरांत 9व्या बोळेर. जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 9. ते 2 रूख जावन आसले, एक जिविताचो रूख आनी एक जिविताचो रूख आनी एक बऱ्या वायटाचो रूख. जिविताचो रूख म्हळ्यार कितें? जिवितास देवान मनशाक सासणाच्या जिविता खातीर रचलें. देवान मनशाक सुडकेसो जावन रचलें. मनशान आतां विशेशय जिविताच्या रुखाचें खाय जैगी या बऱ्या वायटाच्या रुखाचें खाय जैगी म्हणून. हे 2 रूख म्हाका जेन्ना भौतीक रूख न्ही, हे 2 रूख जावन आसात आध्यात्मीक रूख. मनशान देवा मुखार ताणें एक विंसवण करीचय, जिवीत गी मरण. एकच ताणें जिवीत विंसीचय, नाजाल्यार ताणें मरण विंसीचय. एकच ताणें आशिर्वाद विंसीचय, नाजाल्यार ताणें शिराप विंसीचय. एकच ताणें बेसांव विंसीचय, नाजाल्यार ताणें मालदिसांव विंसीचय. एकच ताणें उदाक सासणीक जिविताची जर विंसीचय, नाजाल्यार ताणें सासणीक ख्यास्त, सासणीक उजो ताणें विंसीचय. मनशान विंसवण करीचय. देवान मनशाक त्या येदेनाच्या भागीन दवरलो. 3ऱ्या अवस्वराक येता आसतना त्या उत्पत्ती बुकांत आमी वाचता, थंयसर देंवसार सैतान सोरपाच्या रुपार तांच्या मदगांत आयलो. सोरोप म्हळ्यार देंवसार न्ही, सैतान न्ही, म्हाका उडासवरा. खंयसर तुमी सोरोप पळयली, जीवदाळ पळयली, देंवसार सैतान म्हणची ती नाकात. पूण त्या जीवदाळी ती वीक आसता, मात ते सापतात. त्याच रितीन देंवसार सैतान आमच्या जिवितांत येता आसतना आमकां पातकाची वंदवणी हाडटात, ओडणी हाडटात, ताळणी हाडटात. आनी हो देंवसार आजुनी काळार त्या सोरपा मुखांत्र, ह्या जीवदाळी मुखांत येवचना, या त्या फळां मुखांत्र येवचना, खंयच्याय मनशा मुखार, दादल्या मुखांत्र या स्त्रिया मुखांत, या थोडे फावटी कंप्युटरा मुखांत्र, या इंटरनेटा मुखांत्र, त्या पोर्नोग्राफी सायटा मुखांत्र विविध रितीन आमच्या जिवितांत येवयेत. आनी तो येता आसतना आमकां मोगाचें आमच्या जिवितांत देवान दिल्या आध्यात्मीक रुखा मुखार आमकां तो उबो करता. कित्याक देवान दिले ते रूख आमी न्ही जावन आमच्या दोळ्या मुखार केदाळाय दवरून आसाच. जिविताचो रूख आनी बऱ्या वायटाचो रूख. जिविताचो रूख म्हळ्यार कितें? जिविताचो रूख म्हळ्यार मोगाचें पवित्र पुस्तक. पवित्र पुस्तक, देवाचें उतर, देवाचो संदेश. उत्पत्ती बुकां थावन उकडापणाच्या बुका पर्यंत आमकां 70 आनी 3 बुकां आसात. ह्या 70 आनी 3 बुकांत पोरण्या तेस्तामेंतांत प्रवाद्या मुखांत्र देव उलयलो, नव्या तेस्तामेंतांत आपल्या एकल्याच सुपुता मुखांत्र उलयल्लें उतर आसा. हें उतर आमी वाचता आसतना, नियाळ करता आसतना देवूस म्हज्या तुज्या काळजांत तो उलयत. आनी त्या संदेशा प्रमाणे हांवें तुवें जिविताच्या रुखाचें फळ केल्ल्या बरी. जिविताचो रूख म्हळ्यार या ॲपलाचो रूख न्ही, या पेरांचो रूख न्ही.
आंब्या सरोकिनी या काजू सरोकिनी उडास दवरया मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत पवित्र पुस्तक जावन आसा जिवीत स्वरूप आतां बरें आनी वायट स्वरूप परतून तो आपला स्वरूप न्ही या खंयच्या फळ वस्तू स्वरूप न्ही मोगाचें आमच्या जिवितांत असो आध्यात्मीक रूप बरें आनी वायट स्वरूप म्हणजे आमी बरें आनी वायट सांगाता जिवंक प्रयत्न करचे हांवें म्हाका आनी तुका देवान ताच्या सुरपायाच्या साद्या सारक्याच जावन रचला तरी ह्या संवसारांत येत आसतना देवसाराच्या सैतानाची ओडणी ताळण्यो आमकां आसात मात न्ही संवसार आमकां आकर्शीत करता संवसार म्हळ्यार कितें जोहांच्या पहिल्या पत्रांत दुसऱ्या वस्त्रांत 16 पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट करता 1 John chapter 2:16 हो संवसार म्हळ्यार कितें हो संवसार म्हळ्यार दोळ्यांची फुसलवणी रक्तमांसाची वंदवणी आनी जिविताची फोकोळ दौलत 3 संगती दोळ्यांची फुसलवणी रक्तमांसाची वंदवणी आनी जिविताची फोकोळ दौलत ह्यो 3 संगती आमकां हांगासरी उत्पत्ती बुकांत 3 वस्त्रांत स्पश्ट जाता देवसार सैतान आदाम आनी येवेच्या जिवितांत प्रवेश जाता आसतना तो फुसफुसूं सुरू करता देवसारान मोगाच्यान केदाळ्या फुसफुसचें म्हणजे आमच्या कानांत शिमटी घालचें म्हणटाले आमच्या मालगाडे तुमी खंय मोगाच्यान कोणें शिमटी आनी तुमच्या कानांत घाल्ल्या बरी देवसार शिमटी घालना बगार लोकास सवकास फुसफुसता आवय बापूय नातल्या वेळार नाका जाल्लें तें इंटरनेटार पळय आवय बापाय कडेन नातल्या बरी बॉयफ्रेंड जावन घे या गर्लफ्रेंड जावन घे आवय बापाय कडेन नातल्या बरी तांचे पयशे सोर आवय बापाय कडेन नातल्या बरी नाका फटी मार वडिलांक आविदेय जा नाका जाली चिंतना मतीन दोन काणगे काळजान दोन काणगे तुजे इतल्या वायट करणी कर हेरां सांगता वायट करणी कर सगळें तूं कर आनी देवसार सैतान मोगाचें आमकां वंदवणी हाडटा आसतना आदाम आनी येवेक ताणें कितें विचारलें देवान तुमकां कितें म्हळां देवान तुमकां कितें म्हळां देवसार मोगाच्यान तांकां विचारता देवसार दिता आसतना तांणी वगतराव येता आसलें पूण ते वगतरावच्या बदला आदाम आनी येव कितें म्हणटा आमी सकट रुखाचें फळ खावयेत पूण ह्या एका बऱ्या आनी वायटाच्या रुखाचें फळ खावन नजो बऱ्या आनी वायटाच्या रुखाचें फळ म्हळ्यार देवाचो जावन आसोन देवसाराचे संदेश तुवें आयकोन नजो तूं स्वताचो उजवाडाचो जावन आसोन तुवें फटी मारूं नजो तूं निश्कळ पवित्र भाग्यवंत हांव जावन आसतना अनिश्कळपण फसडेपण तुवें आदारून नजो तूं देवाचो जावन आसतना तुवें केदींच लुटून नजो फटोवन नजो हेरांचें नागोवन नजो तूं देवाचो जावन आसतना तुवें उजवाडान जियेचें मागणें कर पवित्र पुस्तका प्रमाणे देवाक अर्घ आनी होकळाप दिन आराधन दिवन तुवें जियेचंय केदींच देवसाराचें आराधन करचें न्ही म्हणजे माट मंत्रां पितीसपणां बंब्या पुजा हात वासूंक वयचें या भांडें भरप वासूंक वयचें खंयच्याच जातकान तुवें पातयेवचें न्ही बंब्या बाटल्यान तुवें वयचें न्ही आनी आदाम आनी येव फसली आदाम आनी येव देवसार लागीं उलोवंक लागली मोगाचें देवसार लागीं आमी केदींच वाद विवाद करूंक बसोचो न्ही कित्याक आमी आज न्ही जाल्यार फाल्यां चलवता देवसाराक मोगाच्यान आमच्या जिवितांत आमी धांवडयसय म्हज्या सरसिलो पयसर देवसारा म्हण आसय आनी थोड्या जाणांनी आसा हांव इल्लेशें फॉर्नोग्राफी पळयतां हांव इल्लेशी बिडी वट्टां हांव इल्लोसो सोरो पियेतां हांव इल्लेशी ती इश्टाघात करतां मोगाचें तें जायना देवसार सवकास आमच्या जिवितांत भितर सरता तें सैतानाचें देवसाराचें तें वीक सरपा बरी इल्लें आमच्या कुडीन गेल्या पुरो तें सवकास रक्ताच्या शिरांतल्यान काळजा येता आनी काळजाचेर प्रभाव घालता काळजा पावलेंच काळजाचे ते मसल्स स्नायू ते बंद पडटात काळीज रगत पंप करूं शकना आमी मरता देखून पातकाची मजुरी मरण रोमाघरांत बरलें पत्र 6:20 आनी 3 पात करता तो मरतलो एसेकिएल प्रवादच्या बुकांत 18व्या वसनांत 20व्या बळी जो कोण पात करता तो मरतलोच ससनी ख्यास्ती वेतलो देवा थंय संबंध तो तुटोवन घेतलो आदाम आनी येवेन मोगाचें पात केलें कित्याक त्या रुखाचीं फळां तांकां पळोवंक सोबीत दिसलीं खावंक योग्य दिसलीं आनी केल्यार देवा बरी जाता म्हण तांणी चिंतलें 3 संगती रक्तमांसाच्यो संवसार म्हळ्यार कितें दोळ्यांची फुसलवणी तीं फळां बरीं दिसलीं बरें आनी वायट आवय बापाय मुखार मम्मी बेसांव दी डॅडी बेसांव दी मम्मी डॅडी तशें केलें मम्मी कांय कळना म्हाका सगळें कळटा मम्मी कळनातल्या बरी हांव इंटरनेट पळयतां हांव त्या मोबायलाचेर खेळटां ह्या इश्टीनी सांगता भोंवतां आवय बापायचे पयशे काडटां जाय जाल्यार बरी जियेता दोळ्यांची फुसलवणी उडासोर दोळ्यांची फुसलवणी तुज्या जिवितांत येता आजय मोगाच्यान देवसार क्रियाशील आनी क्रियात्मक जावन आसा तुका देवातान पयस सरता तो सरपा रुपार येवचो ना तुज्या इश्टीने रुपार येतलो इश्टा रुपार येतलो इंटरनेटा मुखांत येतलो विविध संदर्भा मुखांत तुज्या जिवितांत येतलो आनी तो तुका फसयतलो त्या रुखाचें फळ केल्यार तुमी देवा भाशेन जातल्यात गर्व आनी हंकार हांवें देवा भाशेन जायचय मोगाचें न्हू देवान मनशाक रचलांच देवा भाशेन जावच्याक उडासोरा आमी देवा भाशेन जावच्याकच देवान रचला आनी देव म्हाका आनी तुका ताच्या देवा भाशेन करतलो एक दीस तेजो पर्यंत राखून रावची आमकां सोंसणी काय जायचें रक्तमांसाची वंदवणी केल्यार वाव मजा मेळटा वय
वायट पळयत आसतना बरें लागता, बिडी सिगरेट वताना भारी मजा येता, सोरोप येताना बरोय मजा येता, आनी उपरांत सोऱ्याचो गुलाम जाताय, बिडी सिगरेटचो गुलाम जाताय, कॅन्सर येता तुका, TB येता, डायबिटीस येता, लिवर पाड जाता, पयशे होगडायताय, कुटुंब जिवीत होगडायताय, हर एक होगडायताय, सत्यानाश जाताय. तशेंच आदाम आनी येव देंवसाराच्या बुलोवण्याक बुल्ली, तांणी तें फळ केलें, म्हणजे बऱ्या आनी वायटाचें फळ तांणी केलें. देवाक विधेय जायचें आसलें, अविधेय जाली, देवाचें हाजेरपण होगडायलें. देखून आमी उपरांत पळयता तांकां कितें करतात म्हूण तें नेणात. त्या दाडा तांकां विणगेपण बगलें. म्हाका पयलें तावन ती विणगीन्स, पूण आतां तांकां विणगेपण बगलें. ताचो अर्थ कितें? विणगेपण वस्तू नातलें विणगेपण न्ही, आपल्या कुडीचें विणगेपण न्ही, तांच्या आत्म्याचें विणगेपण. देवाचें हाजेरपण तांणी होगडायलें, देवाचो संदेश तांणी होगडायलो, देवाचें विधेयपण तांणी होगडायलें, देवाची सत तांणी होगडायलें. देखून मोगाच्यान संवसारी रितीन कोले काण तांची वस्त्रां न्हेसोंक तांणी प्रयत्न केले. मोगाच्यान कसलीं वस्त्रां तुवें न्हेसल्यार तुजें विणगेपण देवा मुखार लिपोवन दवरूंक जायना. कित्याक देव आमचें काळीज पळयता, भायलें रूप तो पळयना. सामुएलीक बरलो सामुएलाचो पयलो बूक 16 वर्स 7 वळ, 1 Samuel chapter 16 verse 7. God sees the heart, God sees your inner being, God sees your mind, your thoughts and everything that is therein. देखून मोगाच्यान आमच्या भितरल्यान तावन आमी पवित्र जायना जाल्ल्या वेळार मोगाच्यान आमची आध्यात्मीक मस्तायकी आमी होगडावन घेता. देखून जेजू पळय त्या सर्गींच्या राजाच्या वापार विशयान सांगता आसतना तो म्हणटा, थंयसर एक मस्तायकी नातलो व्यक्ती आसलो, ताका सर्गींच्या राजातावन खण भायर उडयलो. म्हणजे मोगाच्यान ती मस्तायक जावन स्वताची, उजवाडाची, मोगाची, भक्तिपणाची, देवविरांतीची, पवित्र पुस्तकाच्या उतरां प्रमाणे जियोवची, सुवार्ता परगट करची, ती बरी मुस्तायकी. आमची मुस्तायकी मेळ्ळी जाल्ल्या वेळार जेजूच्या आमोलीक रक्तान आमी धुवन नितळ केल्ल्या वेळार मात्र सर्गींच्या राजान शेळयेच्या रक्तान नितळ केल्ल्या व्हड एक लोकांचो जमो जुवावन त्या उगडापणाच्या बुकांत ते एका दर्शना रुपार ताणें पळयलें. दरस आदाम आनी येव देवाचें हाजेरपण होगडायता. देखून देव येता आसतना म्हाकाच्यान तांकां कळीत ना. पयलीं तांकां कळीत आसलें देव येताना. तो सांजेच्या थंड वातावरणाक आदाम आनी येवे सांगता सोलोंक येतालो. आमी बरें सांजेर वॉकिंगाक वयता, या सकाळीं उठून वॉकिंगाक वयता, हांवें सकाळीं बेगीन उठून वॉकिंगाक वयता थंड वातावरणांत. आनी त्या वेळार दोळे तांबर मागणें केल्ल्या वेळार देवाचो हाजेरपणाचो अनुभव म्हाका जाता. आदाम आनी येवेक त्या तरेचो अनुभव जातलो, पूण आतां आमी पळयता देवाचो ताळो मात तांकां आयकता. Genesis chapter 3 verse 9, 3 वर्सर 9 बोळ. देवान आदाम आनी येवेक उलोवकन विचारलें, खंय आसाय तूं? आनी आमी जाणा तांणी कितें जाप दिली, आमी तुजो ताळो आयकलो, आमी विणगी आसा देखून आमी आमकां स्लिपोन घेतलें. पळया मोगाच्यान देवान तांकां विचारलें सयत, कोणें सांगलें तुमी विणगी आसात म्हणून? कित्याक आमी त्या रुखाचें फळ केलें. देवा विरोध गेल्या उपरांत मोगाच्यान आमकां भिरांत दिसता. आमकां देवाचो ताळो आयकता, आमच्या काळजांत मोगाच्यान निरंतर देवाचो ताळो आयकता. बिलकुल न्हय पातक रडोन जिणी बदलिल्या करीत तुंय नासतलोय. लुकाचो वांजेल 13 वर्स 3 वळ. लूक चॅप्टर 13 वर्स 3. बिलकुल न्ही देवाचें उतर म्हणटा. समी जेजू म्हणटा बिलकुल न्ही, तूं सर्गींच्या राजा वचून पावचो नाय, सर्गा वचून पावचो नाय. कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता देवाची ती मांडवळ, देवाची ती येवजण, देवाचें तें फर्माण, देवाचो तो आदेश. तूं सर्गा पावनाय, तूं येता यमकोडाक शासनाच्या ख्यास्तीक तुजो आत्मो नाश जातलो, सत्या नाश जातलें, तुजो फाडाव जातलो. थाळो आयकता तुका मरता पर्यंत मोगाच्यान म्हाका तुका एक अवकाश आसा पातक रडोंक, जिणी बदलोंक. आदाम आनी येवेक मोगाच्यान पातक रडोंक, जिणी बदलोंक एक अवकाश देवान दिलो. ती पातक रडल्या वेळार जिणी बदलूंक तयार जाल्ल्या वेळार देव कितें करता? उत्पत्ती बुकांत 3 वर्सांत 20 आनी 1 वळेर आसता हांव. देवूच एका मनजातीक मारून मनजातीचें रगत व्हारोवन त्या मस्तायकेंत आदाम आनी येवेक न्हेसयता. म्हणजे देव तांचेर 7 फावटी रगत शिंपडायता. थंयसर उत्पत्ती बुकांत बरोवन ना तरी आमकां कळटा पवित्र पुस्तकांत इस्रायलाच्या मदें शुद्धीकरणाची एक रिवाज आरंभ जाता. लेविताच्या बुकांत आमी वाचता 14व्या वर्सांत 4थ्या वळेर तावन 7वी वळ पर्यंत अशुद्ध जाल्ल्या मनशान कशें शुद्ध जावी येतगी म्हणून तांचे चिंतपा प्रमाणे कोण कोडीची बिडा आसा तो एक अशुद्ध मनीस आनी कोडकार एका पातक्याचे एक संकेत. बुक ऑफ लेविटिकस चॅप्टर 14 वर्सेस 4 to 7. लेविताच्या बुकांत शुद्ध जावच्याक एक शुद्धीकरणाची रीत इस्रायला मध्ये चलोन आसली. ती कशी? तांणी यासाका लागीं वचसली. जर तर कोड लागलो मनीस आसा ताजे कोड नितळ जाल्यार म्हळ्यार ताजी कोडीच्या बिड्यान गुण जाल्यार तांणी यासाका लागीं वचसली. आनी यासा कितें करता? ताका कोडींतलो गुण जावच्या खातीर ताचें शुद्धीकरण चलयता. कशें तो चलयता? कोणाक शुद्ध जावंक आसा तांणी 2 सुकणीं व्हरून वचोंक आसा. ह्या 2 मनजाती व्हरून वचोंक आसा. एक सुकणें ताणें मारूंक आसा
वालत्या उदकाच्या झरी तें सुकणें मारूंक आसा ताची कातरूंक आसा घुमटी कातता आसतना हालाल आलेकार ताच्या तोंडाक इल्लें उदक दिवंक आसा सुकण्याक आनी तें कातरूंक आसा कातरता आसतना थंयसर देवदार रुखाड आसा जंय आनी तें तांबडें सूत आसा जंय हिसोप आसा जंय आनी तें कातरता आसतना तें रगत पडलेलें एका आयदनान घेवन कोणाक नितळ जावंक आसा ताच्या आंगार 7 फावटी शिंपडोंक आसलें 7 टायम्स 7 फावटी शिंपडोंक आसली ह्या साकान आनी उपरांत एक जिवें सुकणें वाऱ्यार सोडूंक आसलें तें उबोन वेता म्हणल्यार म्हणजे पातक केल्ल्या मनशान कितेंय ताणें पातक केलां कितेंय ताणें सूख केल्या देवाचे उपादेश खंयच्या रितीन ताणें मोडल्यात देवा लागीं संबंद तोडून घेतला देवा लागीं परतून संबंद जोडच्या खातीर ताणें देवाळाक वचूंक आसलें ह्या जागी कितें करता ताणें हाडले 2 सुकण्यां पैकी एक सुकणें मारता आनी तें रगत 7 फावटी ताचेर शिंपडायता ताचो अर्थ तो देवा थंय नितळ जाता आनी तो देवा लागीं राजी जाता देवा लागीं राजी जावंक मोगाचें हर एका धर्मांत आमी विविध तरान शुद्धीकरणाच्यो रिती आमी पळयता आमच्या हिंदू भावांतय या मुस्लीम भावांतय या दुसऱ्या आदिवासींतय दुसऱ्या रिती आमी पळयता पूण हर एका धर्मांत रक्ताद्वारे नितळ करची एक रिवाज आसली कित्याक लेविताच्या बुकांत आमी वाचता 17व्या वस्त्रान 14व्या वळेर लेविटिकस चॅप्टर 17 वर्स 14 म्हणटा हर एका जिवीचो जीव रक्तांत आसा जर तर कोणाकी कातरलें रगत वारयलें उपरांत जीव आसूंक साध्य ना खंयचीय प्राणी या मनजात या सुकणें जिवी आसूंक साध्य ना म्हणजे मनशान आपल्या पातका खातीर मरा जाय देवाचें तें फर्माण पूण आतां मनशान आपुणूच मरच्या बदलाक आपणाक मोलादीक आसली एक वस्त त्या काळार मोलादीक म्हळ्यार एक सुकणें या एक मनजात ती देवाळाक व्हरची आनी थंयसर देवा भेटोवची आनी तो ह्या कातरता आसतना ताचें रगत वारोवचें तें रगत मनशांचेर शिंपडावचें ही एक संवसारी रीत जावन आसली आनी आमी नव्या तेस्तामेंतांत येता आसतना मोगाचें स्वामी जेजू देवाचो सुपूत ह्या संवसारांत मनीस जाता कित्याक तो मनीस जाता मन जातीचें रगत मनशाक ह्या संवसारी रितीन शुद्ध केल्यार सर्ग मोगाचें मनशाक धांपलेलो आसा देखून पोरण्या तेस्तामेंतांत मनीस कितलोय नितीवन जावन जियेलो जाल्यार आब्राहाम जावं दी दावे जावं दी कोणी नितीवन जावन देवा लागीं जियेलो जाल्यार ते पाताळाकच वेतात पाताळांत अधिक बंद आसचे ते कोणान शास्नीक ख्यास्तीक वचना जाल्यार ते वेतात त्या लिंबो म्हणल्या जाग्यार आनी त्या जाग्यार तावन तांणी सर्गीच्या सुखा वचचे जाल्यार मोगाचें एक बरी खरी दैवीक शेळी भेटोंक जाय आनी ती दैवीक खरी बली भेटोवच्याक स्वामी जेजू क्रिस्त मोगाचें मनीस जालो मनीस जावन ह्या संवसारांत तो जियेलो देखून आमी वाचता हेब्रेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत त्या 9व्या वस्त्रान 8व्या वळींत आमी वाचता स्वामी जेजू क्रिस्त एक खत नातलो मेंढरो जावन ह्या संवसारांत आयलो तो आमच्या बरींच एक मनीस जावन जियेलो जाल्यार मोगाचें पातकांत संपूर्ण तरान तो अलग रावलो खत नातलो मेंढरो खत नातली शेडी तो जालो आनी तो आमच्या पातकां खातीर एक दैवीक सासणीक बलिदान तो भेटयता आनी हें बलिदान तो भेटयता आसतना स्वामी जेजूस याजक जावन भेटयता आनी आपुणूच एक नितळ निर्मळ आयब नातली शेळी जावन तो पवित्र स्थानाक तो प्रवेश करता तो पवित्र स्थानाक प्रवेश करता त्या कालवर पर्वताचेर आनी त्या देवदार रुखाडाचेर तो खुर्सार तो मरता पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता थंयसर शेळी भेटयता आसतना देवदार रुखाड आसा जंय खुरी जावन आसा तें देवदार रुखाड थंयसर आसा जंय तांबडे सूत जेजून नेसलेलो तो तांबडो दगलो थंयसर आसा जंय हिसोप जेजूक हिसोपांत तो आंबट शिरको ताका दिलो आनी तो ताणें झाकलो जावन आसा आनी थंयसर जेजून शेळये बरी 7 फावटी रगत वारयलें जेजून रगत वारयलें थंयसर गेसेमानी मळांत थंयसर रगत घामयता आसतना आनी उपरांत ताका जरबान मारता आसतना ताच्या माथ्यार खांटाचो मुकुट दवरता आसतना ताणें परतून खुरीस व्होवन वचता आसतना पडटा आसतना रगत वारयलें ताच्या हातांक पांयांक खिळे मारता आसतना ताणें रगत वारयलें आनी अकरेक ताजें खडवळ उक्तें करता आसतना पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा जो आमच्या मांजरांत 19व्या वस्त्रांत अकरे सुतेंबर रगत आनी उदक व्हांवलें त्या अकरे सुतेंबर उदकां आनी रगतांतय मोगाचें सगळ्या मनशा कुळाक ताणें धुवन नितळ केलें आनी पवित्र आत्म्याची झर उक्ती केली देखून हेब्रेकारांक बरयलें पत्र 9व्या वस्त्र 11व्या वळींत आमी वाचता Hebrews chapter 9 verse 11 to 13 जर तर पाडयांच्या या मन जातीच्या रक्तांतय ह्या तांकां शेळी भेटोवन जाल्या उपरांत तांकां हुलपयल्या वरी तांच्या गोबरांतय मनशाची पातक
धुवची सकत आसल्या जाल्यार मनशांक देवा थंय राजी करची सकत ना. ते सकत सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक पवित्र रक्ताक आसा. देखून सोमी जेजूस अतिश्रेष्ठ यासाक जावन आपणाचेंच रगत घेवन त्या पवित्र स्नानाक प्रवेश जालो आनी आमकां सगळ्यांक देवा लागीं ताणें राजी केलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ह्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या मरणांत देवाची ती अगणीत काकूत, अगणीत दया, अगणीत बिरमत मोगाच्यान आमचे थंय उक्ती जाल्या. सांत फावस्तिनाक जाल्लें दर्शन तेंच त्या दैवीक काकुतीचें दर्शन. सोम्या जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्यान सगळीं आमची पातकां मोगसतात. रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 8व्या वसरांत पयल्या वळीर क्रिस्त जेजूच्या एकवटान जियेतल्या मोगाच्यान गुन्यांवकार म्हणल्यार तीर्पस ना. देखून हांवें तुवें सोम्या जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत जिये जाय म्हणटा आसतना सांत पावलान ताच्या पत्रांनी वापरलेलो शब्द जावन आसा सिम्फिटूस. हांवें सबार फावटी सांगिल्लें जावन आसा तुमकां, तुमी आयकलां जावंक पुरो. सिम्फिटूस, सिम्फिटूस, SIMPHITUS. फिटूस म्हळ्यार तुमकां वता आसा फिटस म्हणलो शब्द. फिटूस म्हळ्यार शब्दांतल्यान येता, ग्रीक शब्दांतल्यान. फिटस म्हळ्यार आवयच्या गर्भांत आसलें बाळशें. म्हजो सुजो संबंद सोम्या जेजू क्रिस्त थंय एका गर्भांतल्या बाळशाक आवय थंय आसल्या संबंदा बरी जायची. जेजू क्रिस्त खुर्सार मेला. सांप आमकां म्हणटा गलेशियन्स चॅप्टर 2:20 गालातकारां बरयल्या पत्रांत 2ऱ्या वसरांत 20व्या वळीर हांवें म्हज्या रक्तमासाची कूड सगळ्या ताच्या ओनवण्यास हांवें कुर्साक खिळायल्या, ह्या जेजूच्या कुर्साक खिळायल्या. जर तर हांव जियेता तर हांव न्ही, बकार क्रिस्तस म्हजे थंय जियेता. हांव वा तूं सोम्या जेजू क्रिस्ताची एकवटान जियेता म्हळ्यार जर तर एका आवयच्या गर्भांत कशें एक गर्भ आसता तशें हांव आनी तूं सोम्या जेजू क्रिस्ताची एकवटान संपूर्ण तरान जियेल्या वेळार कशें आवयचो गर्भ त्या बाळशा संपूर्ण तरान आरावन धरता की सोम्या जेजूचे कुर्साचें मरण आनी ताचें आमोलीक रगत मोगाच्यान आमकां संपूर्ण तरान आरावन धरता. आतां तुमकां समजता पळय पुस्तकांत जेजूच्या आमोलीक रगता कितली सकत आसा म्हण परतून परतून थंयसर वय धामून आनी बळोवन तूं सक्तेन सांगचें मोगाच्यान आमकां समजता. आमी जेजूच्या आमोलीक रगताच्या त्या वेंगेंत जियेल्या वेळार सर्गीचो देव बाब म्हाका तुका पळयत आसतना जर तर तूं हांगा आसाय, देव बाब थंय वयर आसा, ताका पळयत आसतना ताका पयलें ताचो पूत सोमी जेजू क्रिस्त कुर्सार उमकडचो दिसता. कित्याक तो आमच्या बायलान आसा. आमी गर्भांतल्या बाळशा पळोवन सांगना, बाळशें भितर आसा, आवय बायलान आसा. त्याच रितीन सोमी जेजू जावन आसा आमची आवय जाता. सिम्फिटूस संबंदांत देव बाब आमकां पळयत आसतना ताच्या कुर्सांत थंय दिश्ट घालता. जेजूच्या कुर्सांत आमा समेस्तांची पातकां ताणें वयल्यान ताच्या घायांत थंय आमी बरीं जाल्या. Isaiah chapter 53:5. इसाया प्रवादीचो बूक 53 अवसर 5 बोळ. ताच्या घायांतय, ताच्या कुर्सांतय, ताच्या मरणांतय मोगाच्यान आमी संपूर्ण तरान नवी जाल्या. देखून सोम्या जेजूक मोगाच्यान म्हज्या तुज्या जिवितांत आमी आपयल्या वेळार म्हाका तुका ती दैवीक काकूत मेळटा, ससनाची काकूत. खंयच्याय घडये तूं तुज्या जिवितांत देवाक आपय. आमी पळयता त्या कुर्सार जेजू उमखळो नासतना ताच्या कुशीन आसलो एकलो सोर दिसमास. हकरेच्या घडये सोम्या जेजूक म्हणटा, सोम्या म्हजी काकूत कर, तुज्या राजान म्हजो उडास कर. तुमी जेजू तक्षण म्हणटा, आजच तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत असो. आजच ह्याच घडये, हियर अँड नाव यू आर ट्रान्सफॉर्म्ड वेन यू एक्सेप्ट जीसस एज युअर सेवियर. वेन यू टेक रेफ्यूज इन द लॉर्ड, तुजें जिवीतच ससनाक बदलता. ती दैवीक काकूत तुजे ती वळोन येता. फावस्तिना थंय मोगाच्यान आमकां दैवीक काकुतीचें दर्शन जालां. आनी दैवीक काकुतीच्या त्या भक्तीपणांतय मोगाच्यान कितलीं अजापां विजमिता जाल्यार देवाची दैवीक काकूत आमी सदांच नियाळ करया. मोगाच्यान आमी खेद व्हडले पातकी जाल्यार व्हडली देवा लागीं फाटी येवया. सोम्या जेजू तुज्या आमोलीक रगतान म्हाका धुवन नितळ कर. तुज्या आमोलीक रगत म्हणजे थंय 7 फावटी तूं शिंपडाय. तुजे थंय दैवीक काकूत म्हाका उगडापी कर. दैवीक बिरमत म्हाका उगडापी कर. दैवीक मोग म्हाका उगडाप कर. तुज्या मोगांतच जियोंक आनी ससना मरोंक म्हाका फोव कर. जेजू लागीं आमी मागया ती दैवीक काकूत तुमकां हर एकल्यांक आज अनुभव जावं दी. त्या दैवीक काकूत थंय हर एक आशिर्वाद बेसांव तुमकां जोडूंक साध्य जावं दी. तुमच्या जिविताचेंच रुपांतर जावं दी म्हणून हांव तुमच्या खातीर मागतां. परतून एक फावटी आमी गावया क्रिस्ताचो मोगतो. क्रिस्ताचो मोगतो कसो तो आटापसो, विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मेर नासलोलो. क्रिस्ताचो मोगतो कावणे तावन कुर्सा पर्यंत मोग ताणें केलो. मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो. क्रिस्ताचो मोगतो सोमी कितलो उधार काकुतीचें भंडार. सर्वांक दिता आधार भोगसूंक सदां तयार.
रक्ताच्यो झरी वारयल्यो ताणें खुर्सार आमचे पासत दीस रात मागता तो सर्गार क्रिस्ताचो मोगतो क्रिस्ताचो मोगतो कसो तो आठापसो विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मेर नासलोलो क्रिस्ताचो मोगतो कावणे तावन खुर्सा पर्यान मोग ताणें केलो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोगतो क्रिस्त थंय दैवी काकू तुमकां हर एकल्यांक अनुभव जावं दी आमेन. दिव्यवाणी